खेळुया आमचो फुडलो रावंड जो आसता कभी हा कभी ना. कभी हा कभी नाच्या विनराक मेळटले पंचामृत डिलक्स रॉ लचकारी कोलम रायस. ह्या रावंडाची पार्टिसिपंटाची ओळख करून घेऊया. नाव सांग. म्हजें नांव सुशांती नार्वेकर. रेडी? तुमचो टायम सुरू जाता आता. न्हेसपाकूय खूब आवडटा आसतलें तुमकां न्ही? हय. तिने म्हणजे खूब ट्राय केले पण जावंक ना. म्हाजें नांव सुनीता परब. हांव महिला अध्यक्ष स्वामी समर्थ मठाची. आनी ताणें म्हाका पयलींच सांगलें हांव एक सॉंग म्हणून दाखयतलें. सो सुनीता पळोवया तें तुजें सॉंग आयकुया. पहली प्यार का पहला गम, पहली प्यार का पहला गम, पहली बार है आके मिल, पहला है तन्हाई का ये मौसम, आ भी जाओ वरना रो देंगे हम. सुनीता कॉन्फिडंट आसा कभी हा कभी ना खेळपाक आनी ते कशेंच हय आनी ना म्हणचें ना. टायम सुरू जाता आतां. कितले कॉन्फिडंट आसा? खूब आसा. तूं खेळ खेळपाक खरेंच आवडटा? आवडटा. आनी फुडें आसता सगळ्या गेमीन चडशें तूं आसता. आनी हांगासर तूं येताच न्ही स्वामी समर्थ देवळान? येता. आनी मोबायल चड यूज करना गो तूं? उर्मिला बरोबर कभी हा कभी ना खेळपाचो आमचो टायम सुरू जाता. रेडी? तूं कामाक बी वता न्ही खंय खंय? अरे देवा. अरे देवा. सुस्मिता तुजो टायम सुरू जाता आतां. तुका तूं म्हणल्यार सत्संग करपाक बी तुका आवडटा? आवडटा. आनी खंयच्यान आयला तूं? लागच्यानूच हांगा लागींच रावता? हय, सडयान. ओके प्रतिमा तुजो टायम सुरू जाता आतां. हांगासर तूं म्हाका सगळ्यांत पयलीं तूं आयला न्ही हांगा? उलय. पंचामृत रायस कोणाकूच मेळना. ओके हांगासर आमची ऑडियन्सांतल्यान एक पार्टिसिपंट आयला. समया बरोबर आमी हो रावंड खेळटा आनी ते खंय आज रायस घरा घेवन वताच. सो रेडी? तुमचो टायम सुरू जाता आतां. हालीं भुरगीं चडशीं मोबायल वापरता. सो तुमच्या घरांत भुरगीं मोबायल वापरता? वापरतात. आनी तांकां तापयना? तापयतात. आनी उगी रावन आयकतात भुरगीं? आयकतात. आनी तुका दिसता की स्कुलांनी मोबायल दिवपाक जाय? जाय, दिवपाकूच जाय. आनी हालीं चडशीं भुरगीं पळयत जाल्यार विडियो गेम्स बी खेळटा. तूं एनकरेज करता तांकां? करतात केन्ना केन्ना करता करता करतात केन्ना तरी. आनी तूं कामाक बी वता गो? वयता. खंय वता? हांव मोरजे वयता. कशें वता? मोरजे म्हाजो ह्यो घोव व्हरता? घोव व्हरता. आनी व्हरपाक कोण येता मागीर? व्हरपाक म्हाजो घोव येता. तोच येता? हय. आरे देवा. ओके पण तेका आमी हो प्रायज दिवया कित्याक ऑलमोस्ट टायम सोंपिल्लो. कभी हा कभी ना हेच्या विनराक मेळटा पंचामृत डिलक्स रॉ लचकारी कोलम रायस. दिसपट्ट्या वापरा खातीर बासमती तांदळाचो हो बऱ्यापैकी एक पर्याय आसा. तशेंच हातूंत भरपूर प्रोटीन्स आसा. रुचीक सारको रुचकर तशेंच डायबेटीक कंट्रोल करपाक हो खूब बरो उपयोगी थारता. आनी तुमकां हो रायस मेळटा. कॉंग्रेच्युलेशन्स तुमकां. Thank you.